राज्यांनी तुम्ही सगळे जाण हो कार्यक्रम सविस्तर गोंयकार पळयतले आनी गोंयकारांक कळपाक जाय की गोंय सरकारान आतां कोंकणींतल्यान म्हण किंवा राज्यभाशा कोंकणी आनी मराठींतल्यान दोनी आपल्याक जाल्लो पत्रव्यवहार त्या भाशेंतल्यान तांकां परत दिवपाक शकता ना की ओन्ली इंग्लिशीन. लोकांचो गैरसमज आशिल्लो की फक्त इंग्लिशीन बरयल्यार सरकार आमकां पत्र परत धाडटलें. तसो नासून जर तो मराठीन बरयलें किंवा कोंकणीन बरयलें जाल्यार सुद्दां सरकार ताच्या प्रश्नांची उतरां दिवपाक शकता. आयची सुरवात आसा. आमी पळयता की आमच्या राज्यभाशा संचालनालय कोंकणी आनी मराठीच्या बाबतींत वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजन करता. नवीन भुरग्यांनी जे ग्रॅज्युएशन्स करता ह्याय भुरग्यांनी आतां कोंकणी आमी जशें म्हणटा की बरोवपाक टायप करपाक वाचपाक हेची प्रॅक्टीस करची. तेची गरज आज लॉंग रन आनी ज्या पद्दतीचें काम आमच्या राज्यभाशा संचालनालय करपाक लागला. आमी सेंटर ऑफ एक्सिलन्स हें ओपन करपाचें आसा आनी सेंटर ऑफ एक्सिलन्साच्या बरोबरूच आमी केंद्र सरकाराचो रिसर्च सेल म्हणजे सगळे डॉक्युमेंट कोंकणींतल्यान बरोवपाचे आनी कोंकणींतल्यान टायप करून किंवा तेजें डॉक्युमेंटेशन करपाचो हो सुरवात केला. इवन जो राज्यभाशा आनी राज्यसभा आनी लोकसभा हांगासर सुद्दां कोंकणीचो ट्रान्सलेटर लागता. म्हणून म्हाका दिसता नवीन भुरग्यांनी ही कोंकणी कार्यशाळा शिकची. स्टाफ सिलेक्शनातूय बी आतां कोंकणी कंपल्सरी जाल्ली आसा. कोंकणीचो पेपरूच आसता आनी कोंकणी पेपरान जाका चड मार्क पडटा ताका फाटले जर पळयत जाल्यार हांवें पळयलें की जो एक्चुअल म्हणजे बाकीच्या सब्जेक्टान कमी मार्क पडून कोंकणीन जर 10 पैकी 9 पडला जाल्यारय तो वयर गेला. म्हणजे लोकांक आतां कोंकणीचें म्हत्व आनी राज्यभाशा कोंकणीचें म्हत्व हें कळपाक लागतलें. जेणे करून आमकां चडांत चड गोंयकार हो आमचो फुडें वयतलो आनी तो भाशे खातीर खंयसर कोणाचो विशय हो अडचो न्ही. म्हणजे भाशे म्हणूनच तर म्हाका आमच्या राज्यभाशा संचालनालयान सुरू केल्ली ही आयची कार्यशाळा ही सुरवात आसा. सांखळे आनी परिसरांतले आसलेले आमचे एटीसी UTC हेजेर इन फ्युचर आमकां टायपरायटरूय बी किंवा कॉम्प्युटरूय हो कोंकणींतल्यान लागतलो. सो दॅट इट इज नॉट अ गुगल ट्रान्सलेटेड कोंकणी. परत एकदा सांगता इट इज अ देवनागरी कोंकणी. गुगल ट्रान्सलेटेड कोंकणी जर करूं वचत जाल्यार ताचो अर्थाचो अनर्थ जातलो. म्हणून आमकां तो देवनागरींतल्यान टायपींग केली कोंकणी ही सगळ्या जाणांक शिकची पडटली. शिकात आनी ताका मदत आमच्या राज्यभाशा संचालनालय करतलें. परत एकदा हांव आयच्या ह्या कार्यशाळेक आसलेल्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आयोजकांचें अभिनंदन करता आनी तुमकां आयज गोकुळाष्टमी जन्माष्टमी श्री कृष्ण आज जल्माक आयला तेजे हांव खूब तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता. पुराय गोंयभर जन्माष्टमी खूब बऱ्या उमेदीन मनयता. हांव ताज्योय बी सविस्तर गोंयकारांक आनी देशवासियांक गोकुळाष्टमीच्यो शुभेच्छा